नवी दिल्लीत शेंकड्यांनी भुरगे आनी खेळां फॅन्सांचे हजेरेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन फिट इंडिया कॅम्पेन लॉन्च केली. सफलता और फिटनेस का रिश्ता भी एक दूसरे से जुड़ा हुआ है. आज आप कोई भी क्षेत्र लीजिए, अपने आइकॉन्स को देखिए, उनकी सक्सेस स्टोरीज को देखिए, चाहे वो स्पोर्ट्स में हो, फिल्मों में हो, बिजनेस में हो, इनमें से अधिकतर फिट है. ये सिर्फ संयोग मात्र नहीं है. अगर आप उनकी लाइफस्टाइल के बारे में पढ़ेंगे तो पाएंगे कि एक चीज ऐसे हर व्यक्ति में कॉमन है. सफल लोगों का कॉमन कैरेक्टर है फिटनेस पर उनका फोकस, फिटनेस पर उनका भरोसा. चाहे बॉर्डरूम हो या फिर बॉलीवुड, जो फिट है वो आसमान छूता है. बॉडी फिट है तो माइंड हिट है. गोंयांतूय फिट इंडिया मोहिमे खाला कार्यावळ जाली. फोंडेच्या एस एस समितीचे आयव्हीबीडी हायस्कुलांत वेगवेगळे खेळ दवरिल्ले. एस एस समितीन हे पयले फावटी पावण वयर काडला. पॅरंट टिचर एसोसिएशन आनी बाकीचे हेर आमचे मॅनेजमेंट आहा हेंचे मेळून आमी हे आयज हांगा कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलें पॅरंट्स आनी टिचर्सांक स्पेशली. त्याच बरे आमी भुरग्यांक ह्या वर्साच्यान स्पोर्ट्स युनिफॉर्म हेचे आयज हांगा लॉन्च केल्लें आसा. त्याच तरेन आमचे भुरगे नॅशनल्साक आनी स्टेट लेवलार बरे बरे परफॉर्मन्स केल्ले तांकां आयज फेलिसिटेट केल्लें आसा. करमळेच्या सुनंदाबाई बांदोडकर हायस्कुलांत विद्यार्थ्यां खातीर रेन रन मिनी मॅरेथॉन दवरिल्ली. Bureau report, Prudent.